बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्याकाळाच्या 18व्या हप्त्याचो सोमार, मंडे ऑफ द 18th वीक. आता या हप्त्यांत 3 दीस आम्ही गणन पुस्तकांतले वाचप वाचता. बुक ऑफ नंबर्स. नंबर्स म्हळ्यार तुमकां गोत आसा संख्यो. कन्नडांत या बुकाक संख्या कांड म्हणटात. संख्ये म्हळ्यार परतून नंबर. आमच्या कोंकणींत गणन पुस्तक. जनगणना ऐकला तुम्ही, कानेशमारी. जनगणती म्हणून तुम्ही ऐकला. आता हाचे वाचच्या पयले या बुका विशीं मोठ्यान आमी समजूंक प्रयत्न करया. आता या बुकाक गणन ग्रंथ वा पुस्तक म्हणून कित्याक नांव आयला? बुक ऑफ नंबर्स म्हणून कित्याक म्हणटात? हेब्रेवांच्यो 2 जनगणना जाल्ल्यो. 2 पोटी तांची कानेशमारी सेन्सस जाल्ले. केदाळापुरा. एक अरण्यांत पोयण सुरू करचे आदी आणि एक पोयण अखेर जावन येताना. एक सेन्सस पोयण सुरू करचे आदी, दुसरे पोयण संपोवचे वेळार. पंचग्रंथाच्या 4थ्या पुस्तकांत या 2 जनगणना दिल्यात. गणन ग्रंथांत 2 कडेन ह्यो जनगणना दिल्यात, सेन्सस दिल्यात. अध्याय 1 आणि अध्याय 20 आणि 6 हे अध्याय वाचले जाल्यार तुमकां ते सेन्सस जाल्ले विशीं आयकूंक मेळटा. देखून या पुस्तकाक गणन पुस्तक म्हूण नांव आयला. समजलें गी आतां कित्याक बुक ऑफ नंबर्स, गणन पुस्तक, संख्याकांडा म्हणटात म्हणून. निर्गमन पुस्तकांत विवरूंक सुरू केल्ले इस्रायल पोरजेचें पोयण कशें फुडें गेलें आनी 38 वर्सांच्या या पोयणा वेळार कितें सगळें घडलें म्हूण गणन पुस्तकांत आमकां वाचूंक मेळटा. फाटल्या हप्त्यांनी आमी सविस्तार रितीन निर्गमन ग्रंथ नियाळ केला. थंय विवरूंक सुरू केल्ले संगती उपरांत या पुस्तकांत मुखारसून गेल्यात. आतां हें पुस्तक वाचतना हातूंत खाली संख्या मात्र वाचूंक मेळची न्ही. कोण एकलो लायब्ररी गेल्लो खंय, लायब्ररी. थोडे पब्लीक लायब्ररी आसात, ग्रंथालया म्हणटात. ते कितें मेळटा की म्हळ्यार थंय बुक्स मेळटात, बूक मेळटात. तूं मेंबर जाल्यार ते बूक तुवें घरा हाडयेत, वाचयेत आनी उपरांत पाटीन दिवयेत, दुसरो बूक हाडयेत. तशें एकलो गेल्लो, बूक हाडून आयिल्लो आनी उपरांत 4 दिसा उपरांत बूक पाटीन दिवन लायब्ररीच्या मनशाक बारीक जोर करी लागलो खंय. तूं काले बूक दवरल्या ती लायब्ररींत, तूं काले आसा वाचूंक घे म्हणून. उपरांत त्या लायब्ररीच्या मनशान बूक उक्तो करन पळयलो खंय. हाणें खंयचो बूक व्हेला तुमकां कळीत आसा गी? फोनाची डिरेक्टरी. फोनाच्या डिरेक्टरींत नंबरां मात्र वाचूंक मेळटात सोडल्यार दुसरें कितें आसा? आतां फोनाच्यो डिरेक्टरी नात न्ही गी, पयलें आसल्ल्यो. आनी हो फोनाची डिरेक्टरी व्हरून उपरांत लायब्ररीकाराक जोर करता, तुवें काले बूक दवरल्यात आनी तूं कालें आसा वाचूंक, नंबरां सोडल्यार गी म्हणून.
तसे तुम्ही चिंतूंक पुरो हो गणन ग्रंथ म्हणताना तुका खाली नंबर्स मात्र असतले म्हणून नंबर्स नाही. या विवरांत चरित्रे आसा आणि नियमशास्त्र दोन्ही मिक्स आसा. आता या पुस्तकांत 3 भाग आसात. खंयचे पुरा सिनाई पर्वतातावन पयनाक तयाराय. सिनाई पर्वतातावन सुमार 1 वर्स हांगा 1 वर्स इस्रायल पोरच हांगासर आसले. उपरांत देव म्हणटा तुम्ही हांगा तावन वसा म्हणून. हे आमी नियाळ केला. त्या पर्वतातावन पयनाक तयाराय. ते अध्याय 1 तावन अध्याय 10 या पहिल्या भागांत वाचूंक मेळटा. आणि उपरांत सिनाई पर्वतातावन मोआब पर्यंत. सिनाई पर्वतातावन मोआब पर्यंत. पहिले सिनाई पर्वतातावन पयनाक तयाराय. दुसरे सिनाई पर्वतातावन मोआब पर्यंत. आणि उपरांत मोआबाच्या मैदानार अध्याय 20 आणि 2 तावन 30 आणि 6 पर्यंत. इस्रायल पोरजा अरण्यांत समकोन बसयल्ल्या देशाक वचूंक पळयणार आसतना तांणी देवा विरोध चलयल्लो वा उलयल्लो शीण ते आज आमी नियाळ करतले. तांच्या फुडाऱ्या मोइजेक दाखयल्ले विरोधपण, अन्य देवांची पुजा आणि तांचे कडे केल्लो सल्लो, देवातय दाखयल्लो बेविश्वास हे पुस्तक लोकांच्या उगडासाक हाडटा. तर ह्या पुस्तकांत कितें सकड वाचूंक मेळटा म्हणून आमी समजून घेतले. देवान तांच्या पातकांत शिक्षा दिली जाल्यारय ताणें तांकां आपली काकुळट दाखयली, तांकां सांबाळून व्हेली आणि तांणी एक पोरजा जावन राष्ट्रामध्ये आपणाक साक्ष दिवच्याक तांकां रुपीत करून बसयल्ल्या देशाचे मेरे पर्यंत व्हरून पावयली. जशें देवान आपले पोरजेक अरण्यांतल्यान चलोवन व्हेली तशें तो तिका तिचे चरित्रेंत फुडें चलोवन व्हरतलो म्हणलो बरवसो गणन पुस्तक आटापता. तर आतां इतली जाणवाय जोडले उपरांत आयचें वाचप वाचून आमी नियाळ करया. आयचें वाचप आसा गणन ग्रंथांतले अध्याय 11 वळी 5 तावन 15 पर्यंत. इस्रायलितांनी शिणून म्हळें, आमकां खावंक इल्लें मांस आसलें जाल्यार आमी इजिप्तांत फुंक्याक मासली, तवशीं, काळंगां, चिपटां, पियाव आनी लसूण खावन आसल्या. पूण आतां हांगा कांयच नासता. आमी सुकतांव. मान्ना शिवाय हेर कितेंच हांगा पळोवंक मेळना. थंय आमकां मस्त वेरायटी आसलें. मांस, मासली, तरकारी सकड आसलें. हांगा कालें सदांय मांडना. सदांय तुजें एकच नुस्तें. हें खावन पुरो जालें आमकां. मन्ना कणपिरे परी आसलें आनी तें पळोवंक गुलगुलच्या कणा भाशेन दिसतालें. लोक तें एकठांय करून हाडटालो आनी दांत्यांत दळून वा मुसलान कांडून ताचो पिठो करतालो. उपरांत तें उकडून ताच्यो भाकऱ्यो करतालो. ताका तेल मिश्रीत पिठाचे भाकरेची रूस आसली. राती शिबिराचेर दव पडतना ताचे बराबर मन्नाय पडतालें. पयलें लोकान मन्ना विशींत शीण विचारलो आनी उपरांत हें मन्ना म्हळ्यार कितें म्हूण आमी आयकलें. आतां मोइजेन लोकाचो शीण आयकलो. हर एक कुटाम तंबाच्या दारा लागीं रावून शीण उलयतालें. सर्वेच परसो क्रोध पेटलो. आनी हे पळोवन मोइजेक अतिश्ट जालो.
पळय ह्या मोइजेचें बरेंपण. लोक ताचेर शीन उसारते आसा, गाळी येडते आसा, जोर करते आसा, शिराप घालते आसा, आनी हें पळोवन देव तांकां शिक्षा दिवंक तयार जाला. देव शिक्षा दिवंक तयार जाल्लें पळोवन मोइजेक तिश्ट जालो. आमी जाल्यार कितें करता, ताळयो पेटोवन नाचता आसलो, बरें जायजें तुमकां, अशें देवान करचें बरें जायचें. म्हजे विशयन तुमी उलयतल्यात मो, म्हाका जोर करतल्यात मो, म्हाका गाळी येडतल्यात मो, पळया देव तुमकां आतां कशी शिक्षा दिता पळया. जायजें तुमकां तशेंच जायजें. पूण मोइजे तशें चिंतिना. मोइजे तशें चिंतिना. लोक ताचेर उपराटला आनी हाचो परिणाम जावन देव तांकां शिक्षा दिवंक तयाराय करते आसा. आनी आतां मोइजे हें पळोवन कंतिश्ट जाला. ताणें सर्वेस्पराक म्हळें, तूं तुज्या सेवकाक इतले कश्ट कित्याक दिताय? तुवें ह्या सगळ्या लोकांचें वजें म्हजेर घालिशें करूंक हांवें तुका मानवनांतलें कितें केलां? तांचें गर्भधारण केल्लें हांवें न्ही, तांकां जल्म दिल्लो हांवें न्ही, तर तांकां म्हजे वेंगेन घेवन एक पोसक्या बापायन एका बाळशाक वयल्ले परी वोवून तुवें तांच्या पुर्वजांक बसयल्ल्या देशाक हांवेंच व्हरूंक जाय म्हूण म्हाका कित्याक सांगताय? ह्या सर्व लोकांक दिवंक जाय पुरतें मास म्हाका खंय मेळटा? कित्याक ती म्हाका बोब मारून सांगतात, आमकां खावंक मास दी? ह्या सर्व लोकांक भोवंक व्हरूंक म्हज्यान जायना. ह्या सर्व लोकांक भोवून व्हरूंक म्हज्यान जायना. कित्याक तांची जडाय म्हजे तांकेच्या की वर्ती जाल्या. तुवें म्हाका हे परी चलोवचें जाल्यार तुवें म्हाका जीवशी मारल्यार उपकार जातो. अशें फुडें हांवें केदींच असली खंत बेजाराय सोसूंक जाय म्हूण ना. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, कितली अपुरबायेचीं उतरां पळया. तुवें म्हाका हे परी चलोवचें जाल्यार तुवें म्हाका जीवशी मारल्यार उपकार जातो. अशें फुडें हांवें केदींच असली खंत बेजाराय सोसूंक जाय म्हूण ना. चिंत्या, तुमकां हांवें हो पुरा विशय सांगनासतना आतां तुमकां गणन ग्रंथ म्हळ्यार कितें, ताचें नांव कशें आयलां, त्या पुस्तकांत कितें पुरो वाचूंक मेळटा म्हूण हांवें तुमकां सांगलें. आनी ताचे उपरांत आयचें वाचप वाचलें. चिंत्या, हें पुरा सांगनासतना तुमी जावन काल ही लास्टाची 2 उतरां आतां हांवें तुमकां वाचल्लें जाल्यार ती उतरां मोइजेची म्हूण तुमकां समजोतिंगी. हांव परत्यान वाचतां पळया. तुवें म्हाका हे परी चलोवचें जाल्यार तुवें म्हाका जीवशी मारलें जाल्यार उपकार जातो. अशें फुडें हांवें केदींच असली खंत बेजाराय सोसूंक जाय म्हूण ना. थोडी म्हणटात पळया बेड्डार आसतना, म्हाका एक पोटी व्हर देवा, आनी मुखार असली पिडा सोंसची नाका. जावं पुरो पयलें किमा जाल्ले उपरांत वा एक ऑपरेशन जाल्ले उपरांत धाकटेर म्हणटा आनी एक ऑपरेशन करीचें म्हूण. आनी तेन्ना म्हणटात देवा म्हाका एक पोटी व्हरू, त्या एका ऑपरेशनाची दुखूच पुरो, एक पोटी व्हरतो आनी मुखार हांवें दूख सोंसचें म्हूण ना.
मोयजे तशेंच म्हणटा, म्हाका एक पटी वर देवा आनी मुखार हांवें कंद बेजाराय सोंसिचें म्हणना. आतां हिंच उतरां कांयच जाणवाय नासतना, बॅकग्रावंड नासतना तुमी वाचलें जाल्यार ही उतरां मोयजेची म्हणून पातयेतात गी तुमी? पातयेतात गी? पातयेवंक गेल्ले कश्ट कित्याक म्हळ्यार मोयजे पोरण्या तेस्तामेंतांतलो एक हिरो. आनी आमी आदल्या हप्त्यान समजून घेतलां की कशें नव्या तेस्तामेंतांत जेजू लोकांचो सोडवणदार जाता की तशें मोयजे पोरण्या तेस्तामेंतांत तितलें वर्तें ताचें स्थान. 10 उपदेश ताका देवान दिल्ले. देव ताचे लागीं एक इश्ट आपणाच्या इश्टा लागीं उलयल्ले बरी उलयतालो, फेस टू फेस. आनी इतली सक्कड साळावळ आसले उपरांत, इतले सक्कड रिलेशनशीप आसले उपरांत हो मोयजे असलीं उतरां कशें उलोवंक सकत? वय की न्ही? इतलें पुरा बेसांव ताका दिल्ले उपरांत, इतलें एक लागशिलें फ्रेंडशीप देवा लागीं आसले उपरांत मोयजे कशें ही उतरां उलोवंक सकत? सकत गी? तर ही दुसऱ्या कोणाची उतरां गी? भोवन न्ही बडिनो, आमी कितें म्हळें? देव मोयजे लागीं एक इश्ट आपणाच्या इश्टा लागीं उलोवचे भाशेन उलयतालो. फेस टू फेस कम्युनिकेशन. म्हणटना मोयजे थंय कसलेंय कापाटपण नातलें. कापाटपण म्हळ्यार प्रिटेन्स म्हणटात. प्रिटेन्स म्हळ्यार नाटक करचो. भाग्यवंत म्हणून नाटन करचें देवा मुखार येताना, मागण्याक वेताना, रेतीरेक वेताना. पूण घरा आयले उपरांत दुसरीच जिणी. तें न्ही. तुळवेन सांगले बरी, पारना गुंजी बिरना गुंजी ना. पियेल्ले दळा एक उलोवचें, पियेल्लें बिरवल्ल्या वेळार आनी एकच सांगचें. त्या देखून थोडे फावटी घरा कोणी पियोन आयलो जाल्यार आनी उपरांत कांय चर्चा जाता जाल्यार थोडे मनशां आसा, तूं आतां उलयनाका, फाल्यां सकाळीं उलय म्हजे कडेन. आतां चर्चा करिनाका, फाल्यां सकाळीं चर्चा कर. म्हळ्यार कळीत आसा तांकां आतां तो एक उलयता, फाल्यां दुसऱ्यांच उलयता म्हूण. मोयजे लागीं तसलें कपटपण नातलें. तो मुकडें घालनातलो. मुकडें म्हळ्यार मास्क. तोंडाक मास्क. नाटक करतना मास्क घालतात. मास्का भितर, मुखवाडा भितर तो मनीस दुसरोच. पूण मुखवाडा घाल्लेंच पळया सांता क्लॉज घरा येताना. सांता क्लॉज घरा येताना हर एकल्यान जें काम कालें कोता की तुमकां, ताचें मुखवाडा मास्क काडून कोण गी म्हूण तो पळोवचें. मोयजे लागीं तसलें कपटपण नातलें. तो नाटक करनातलो. केन्ना मोयजे विरोधू लोक उपराटलो की तो सीदा वचून देवाक लागीं कंप्लेन करता. पळय कसलीं उतरां तो सांगता म्हणून. तुवें ह्या सगळ्या लोकांचें वजें म्हजेर कित्याक घालाय सायबा? नाही, ह्या लोकांचें वजें म्हज्या माथ्यार घालूंक हांवें तुका मानवनांतलें कितें केलां? हांवें तुका कितें वायट केलां? कित्याक म्हणून हांचो कुरीस म्हज्या खांद्यार दिलाय तुवें? ह्या लोकांक हांवें जल्म दिल्लो न्ही, हांव तांचो बापूय न्ही. तांची जडाय म्हज्यान वोवंक जायना. म्हज्या तांकीच्याकी वर्ती जाल्या. त्या देखून म्हाका एक पटी तूं व्हर. म्हाका एक पटी व्हर. आनी मुखार असलें
कस्ट असले शीण असले दुर्सोने ऐकचे म्हणना भाऊ नी बडिनो मोय जे असली उतरां देवा लागीं उलोवंक शकता कित्याक म्हळ्यार देवा लागीं ताका तसली साळवळ आसली मात्र न्ही ताका एक कळीत आसलें देव ताका संपूर्ण रितीन जाणा आसा इनसायड अँड आउटसायड भायल्यान भितरल्यान देव ताका संपूर्ण रितीन कळीत आसा त्या देखून देवा कडेन लिपोवचें देवा कडेन गुडी गुडी जावचें हालेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणून ताका ताचे मुखार बारी शांतीपणाचो नाटक करची गरज ना कितें मोतींत आसा कितें काळजांत शिजता तें सकड उक्त्यान सांगचें म्हजें कळीत आसा हो प्रॉब्लेम म्हज्यान सोसूंक जायना एकल्याकच सोसूंक जायना म्हज्यान होवंक जायना हें म्हज्या की होवंक तांगच्या की चड आसा कशें एक इश्ट आपणाच्या इश्टा लागीं उलयता की कांयच नाटक नासतना कांयच पेपर नासतना कांयच दाक्षिण नासतना तशें मोयजे देवा लागीं उलयतें आसा कित्याक म्हळ्यार तो उलयता मात्र न्ही ताका कळीत आसा आपणें उलयतें आसा देवा लागीं आनी देव म्हाका आदार दिता देवा लागीं एक परिहार आसा देव म्हज्या कुमकेक एका त्या एका भरवशान तो उलयतें आसा तर आतां आमी आमचो मागण्याचो वेळ देवा लागीं कंप्लेंट करनंत करचो म्हणून अर्थ की तर देवा लागीं आमी आमची दुखाची लदीनच वाचून आसचे की ना भाऊ नी बडिनो आमचें दूख देवा लागीं सांगच्यांत कांय वायट ना मोयजेन आतां सांगले पळय पूण उडास दवरया आमचें मागणें तितलेंच न्हय पळया किर्तन 13 किर्तन आमचें मागणें कशें आसचें म्हणून एका पुरबायचें निदर्शन दिता तें दाविदाचें किर्तन तो म्हणटा केदोळ पर्यंत सर्वेस्परा तूं म्हाका ससनाक विसरतलोय केदोळ पर्यंत म्हाका तुजें मुखां मोडलीं पळयतलोय केदोळ पर्यंत हांवें म्हज्या आत्म्यांत दूख भोगची आनी दीस रात म्हज्या काळजांत कन्न सोंसची पळय जें कितें मोयजेन हांगा सांगलें तेंच हो किर्तनगार दावीद दुसऱ्याच उतरांनी म्हूण तें आसा केदोळ पर्यंत दुस्मान म्हजेर जैत व्हरतलो तुजी नदर घाल म्हाका जाप दी म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी नांतर हांव मरणाचे निदेन पडतलो पळया हांगाचींच उतरां हांगाचोच विशयी तें दुसऱ्याच उतरांनी सांगलां वा म्हजो दुस्मान म्हणटलो हांवें ताचेर जैत वेलें तो नासतलो सांगून हांवें ताचेर जैत वेलें आनी हांव दंडोळ्ळो म्हणून म्हजे वैरी संतोसतले पार्टी करतले पळया आतां इतलें कंप्लेंट करचें नेगेटिव्ह ऋणात्मक पण आतां पळया त्या उपरांत किर्तनकार कितें म्हणटा पूण हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पातयेता सर्वेस्परा तो पयलें कंप्लेंट करता आनी उपरांत तो म्हणटा पूण सर्वेस्परा तुज्या विश्वासी मोगाचेर हांव पातयेलां म्हजें काळीज तुज्या तारणांतय संतसतलें तारणां म्हळ्यार साल्वासांव सर्वेस्परान म्हाका केल्ल्या उपकारा खातीर हांव तुका गितां गायनां घालता पळया तो आपणाचे कश्ट संकश्ट देवा लागीं उक्त्यान उसारता किर्तनकार आनी उपरांत म्हणटा देवा तुजेर हांव पातयेलां कित्याक म्हळ्यार तुजे लागींच सोल्युशन आसा तुजे लागीं कंप्लेंट केल्या म्हणटाना तुजे लागीं परिहार ना म्हूण न्ही परिहार तुजे लागींच आसा त्या देखून तुजेरच हांव पातयेलां म्हाका आतां वाट दाखय आमचें मागणें अशें जावंक जाय म्हाका भोवन आनी भयणो तूं संपूर्ण रितीन सोलवलाय दुसरी वाट ना देवान तुका सांडला म्हूण तुका भोगता जाल्यार उडास दवर तुवें पातयेचेर देवाचेरच तुका साल्वासांव दुसऱ्या वरना येना देव मात्र तुज्या आदाराक पावता तर मुखार भोवन आनी भयणीनो तुका कितें भोगता कसलें दूख आसा कसली सुलवणी आसा डिप्रेशन आसा गी
फ्रस्ट्रेशन आसा की तूं धंडळलाय गी तूं सोलवलाय गी हें सकट देवाक सांग. कांय वायट ना. तुका बेजाराय जाल्यार देवा तावन तें लिपय नाका. तूं आनी कांय दुसरी वाट ना. कांय वाट ना, कांय परिहार ना म्हूण तुका भोगता जाल्यार देवा लागीं सांग. सांग सांग सांग. तुजी परिस्थिती कसलीय जावंक पुरो उडासतोवर देव तुजो इश्ट आनी तो तुका आयकता. आयकता मात्र न्ही, किर्तनकारान सांगलेले प्रमाणे तो तुका वाटी दाखयता. वाटी दाखयता. आज तुका तुजो कुरीस जड जाला जावंक पुरो, पूण उडासतोवर कुरीस तुज्या खांद्यार दितना तो कुरीस वोवंक जायस ती तांकी तो तुका दिता. तांकी दिता. नंतर मनीस चल्लो जेजू तो कुरीस कालवार दोंगर पर्यान ओन उरोंक सोगतो गी. त्या देखून केवळ तुज्या प्रॉब्लेमाचेर तुज्या सलवणेचेर मात्र दिश्ट घालनाका. बगार ते कश्ट सोसूंक ते लुकसाण अनुभव करूंक तांक धैर्य आदार दिवच्या देवाचेरय विश्वास दवर. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. पूण मुजे परजेन म्हज्या उतराची पर्वा केली ना. इस्रायल म्हाका विधेय जालो ना, देखून तांची हट्टी काळजां पळोवन आपणाक जाय तशें तांणी करचें म्हूण हांवें तांकां ताचेच कुशेक सोड सोडलीं. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. मुजे परजेन मुजें उतर आयकल्लें जाल्यार इस्रायेलान हांवें दाखयलेली वाट धरिल्ली जाल्यार कितलें बरें आसलें. सलिसायेन तांच्या दुस्मानाक हांव पाडाव करतो. तांच्या दुस्माना विरोध म्हजो हात उबारतो. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. सर्वेस्पराचे दुस्मान ताच्या पांयां पडते आसले. तांचें गुलामपण सदांकाळ उरतें आसलें. पूण तुमकां जाल्यार बऱ्यांतलो बरो गोव दिवन हांव पोसतो. कडपांतल्या मोवान तुमकां दादोशी करतो आसलो. उल्हासाच्या ताळ्यान गितां गाया आमच्या बळवंतरायाक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. कोविड पिडेतावन कश्टांतल्यां पासत मागणें. मोगाळा बापा, तूं सासणातावन आमचो मोग करताय, आमकां सांबाळताय आनी सोलोवन व्हरताय. ह्या वर्त्या देण्या पासत आमी तुका अर्कां दिताव. आज सगळो संवसार आनी प्रत्येक जावन आमचो देश भारत कोरोना पिडे वरवीं कश्टाताना भावार्थान आनी भरवशान आमी तुजे सरशीं येताव. तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान आमची पिडा शिडा आपणाचेर घेतली आनी आपल्या गाया वरवीं आमकां बरीं केलीं. आज संवसाराच्या चाराय कुशींनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्यांचेर तुजी दयाळायेची दिश्ट घाल. तांकां बेगीनच गूण करून मोतीन आनी कुडीन तांकां घट कर. कोवीड पिडे वरवीं ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सकटांक सासणीक जिवीत लापय. कोवीड पिडेक वखद कशें वॅक्सीन सोदून काडूंक आमच्या विज्ञानांनी केल्ले प्रयत्न तुवें आशिर्वादीत केल्ले खातीर तुका आमी अर्कां दिताव. हें वॅक्सीन पिडे विरुद्ध झुजच्यांत यशस्वी जावं. दुबळो आनी ग्रेस म्हणलो तफावत नासता हें वॅक्सीन सुमेस्तांक फावो जावं म्हूण आमी तुजे लागीं मागताव. कोवीड पिडेस्तांची जतन घेतल्या वैजांक
नर्सांक, वैद्यकीय सिब्बंदीक, स्वयंसेवकांक आनी कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं सोंसणीकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ. तांणी पिडेस्ताची मोगान जतन करूंक तांकां निस्वार्थी मनाचीं कर. ह्या कश्टांच्या काळार सरकारी आनी भलायके अधिकाऱ्यांनी लोकांच्या बऱ्याक पडटात तसले निर्धार घेवंक तांच्या मतीक उजवाड दी. हे संदिग्ध परिस्थितींत कुटुंबांतावन पयस आसच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक शाबीत राख. काम नासता दिसपट्टो ग्रास सोडूंक कश्टोवच्या आनी भुकेन आसच्या बावंडांक उदार मनाच्या मनशाचो आदार लाबून दी. हें आमी मागतां क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा, कश्टांतल्यांच्या बुसावणे, पिडेन कश्टांतल्यांक तुजी बुसावण लापय. मोरये आमचे माये आनी पिडेस्तांचे भलायके पिडेन कश्टांतल्यांक सवकासाय दी. सांजुजे पिडेस्तांच्या भरवशा पिडेन कश्टांतल्यां बसोत विनाती कर. आमेन. भोवन निबडिनो देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्पद्वेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. आज या ऑगस्टच्या 2 तारखेर जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो सोमेस्तांचो आमी उडास काडटा. प्रतीक जावन फादर इजिदोर डिसिल्वा कर्मलीत, एलरिक पिंटो मारोल मुंबई टाउन, नताशा शारोन मार्टिस टोरंटो टाउन, सिप्रियन एडविन सल्डाना बेंदूर मंगळूर टाउन, मेल्विन अरान्ना कार्कळ उडुपी टाउन, रोनाल्ड रोड्रिगस काटीपಳ್ಳ मंगळूर टाउन, सुनील पिंटो बेळ्ळूर मंगळूर टाउन. तुमकां सुमेस्तांक जल्मदिसाचे शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागतां. त्या सांगाता देवदीन फेलिक्स फर्नांडीस मुलुंड मुंबई टाउन, ब्रिजित मार्टिस मूडबेळ्ळे टाउन दुसऱ्या वर्साचो उडास, मेरियन मचादो पेर्नाल उडुपी टाउन आनी फेड्रिक फर्नांडीस अड्ड्यार पदाव मंगळूर 7व्या वर्साचो उडास. देवदीन जाल्ल्या हांकां सर्वीस पोर देव सस्नीक विशय फोव करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस तशें नवो हप्तो हांव मागतां. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. म्हजे नंबर आसा 9481263229. पयल्या परत मेळया. मोग आसूं.